हॅलो गायज, वॉज असा माझो मिनी ब्लॉग 48 लायफ इन कुवेट. आणि सकाळ सकाळी म्हाका हे गाडी म्हाका डेलीच मेळटा, पण आयज म्हटलें तुमकांय दाखोवया म्हणून. म्हणजे मर्सडीज आणि जी वॅगन. आणि सकाळी एज युजल म्हाका मेळटा तें ट्राफीक, कित्याक म्हाका सिग्नल होतो सामकोच ट्राफिकान भरलेलोच आसता केन्नाय यो तूं. आनी मागीर म्हाका दिसती पडली आयज म्हाका तो दिसूच आशिल्लो मर्सडीज पळोवपाच्यो. ही सगळी स्पोर्ट्स कार, आयज म्हाका सगळे स्पोर्ट्स दोनूय. सकाळी पयल्यार ती स्पोर्ट्स आशिल्ली ही पळय ही, पूण हेजो कलर चड बरो आशिल्लो. मागीर म्हटलें पोटाक भूक लागली, म्हटलें चल या रेस्टॉरंटान. हें रेस्टॉरंट जावन आसा साबा सलीम. थंय गेलो आनी ऑर्डर केली पयली चपाती आनी हाती अंडा करी. आनी खरीच ती अंडा करी बेस्ट टेस्ट आशिल्लो, सामको बरो आशिल्लो. कोणाक जाय जाल्यार म्हाका मागीर मेसेज कर, हांव सांगता तुमकां एड्रेस. आनी मागीर सोडलो नासरान पळयता जाल्यार जॅकेट बरी बरी आशिल्ली, कित्याक आतां थंडी स्टार्ट. आनी आयजूच कळोन येयला थंडी डिसेंबरान स्टार्ट जातली म्हणून 10 तारीख जावन. म्हटल्यार चल या पळोवया तरी जॅकेटां कसली कसली येयल्या ती. आनी तें म्हाका व्हायट कलर बरें दिसलें, स्पायडरमॅनाचें जॅकेट. हें ब्लॅकूय बरें आसलेलें, वायट नाशिल्लें. आनी ही 3 दिनारान बरी आसलेली, बरी उडगी टायप आसलेली. आनी मागीर तुमकां खबर आहा एज युजल म्हाजें पेट्रोल 2 दिसांनी काबार जाता म्हणून गेलो पयलीं पेट्रोल पंपार पेट्रोल घातलें. पेट्रोल पळय कितलें वयता तें म्हाज्या गाडयेन, 70 लिटर. तुमी कॅल्कुलेट करा. आनी हांगसरले 6 दिनार जाता ते 6 केडी. आनी गोंयांचो रेट तुमी बिश्टें कॅल्कुलेट करून पळोवया, 6 दिनार पूण म्हाजे 70 लिटर. 70 लिटर्स पेट्रोल. आनी मागीर तें कार्ड काडलें, ताका सांगलें बाबा मातशें कॅनट मार म्हणून. तेणी पावड्यान कॅनटूय मारलें. आनी पूण हें दवरता हांव, हें पळय हें तुमकां लास्ट टायम दाखयलेलें, खबर आहा तुमकां. हें मेन दवरपा पडटा, कित्याक मागीर पयशे घेवपा जाय न्हू तेंचे कडेन. बाबा पयशे दिया म्हणून हें सगळें दवरपा पडटा. म्हयन्यान मागीर एकदांच पयशे घेवपाचे हे सगळें. मागीर पेट्रोल घातलें आनी म्हटलें चल या रुमाचेर. आनी कांय नाशिल्लें ताजे खातीर. आयच्या खातीर इतलेंच गायज. थँक्स फॉर वॉचिंग.